गोयचे दायज गोयचे घुमट आदी भायल्या देशांत रावतले गोंयकारांचो प्रयत्न आसलो एक घुमट फामाद करपाक आनी आतां पयलेच फावट गोंय सरकाराचो प्रयत्न गेल्ल्या सुमारांत गोंय सरकाराचो एक पंगड पुर्तुगालाक आसलो ह्या देशाच्या लोकांक दाखोवन दिवपाक आनी शिकोवन दिवपाक घुमटाच्या बाबतींत तेच भाशेन मांडो दुलपद आनी देखणी फामाद करपाक फावटी एक भाग मेळ्ळें आमच्या मिनिस्ट्री ऑफ आर्ट एंड कल्चराच्या डेलिगेशनान बोल्सो de Turismo de Lisboa हे BTL म्हूण जें ट्रेड फेर टुरिजम ट्रेड फेर आहा जें जाता लिस्बनाक थंय वांटो घेवपाक आमच्या गोंयच्या डेलिगेशना बरोबर म्हणटच आमच्या डेलिगेशनान हांव हाल्लो वाजोवपाक कांतारां करपाक गिटार वाजोवपाक आनी कांतारां करपाक म्हजे बरोबर नामनेचो आमचो गोंयचो पर्कशनिस्ट कार्लोस गोन्साल्वीस हाडलो ताणें घुमट हाडलेलें गोंयासून जें काम आसलें थंयच्या लोकांक सांगपाक आमचो मांडो दुलपदां आनी देखणी आनी आमचें ट्रेडिशनल गोवन म्युजीक वाजोवन तांकां सांगपाचें की आमी गोंयकार कशे जियेता हांव पळयता आमचो कल्चर आमचो नेचर तांकां समजणी दिवपाक म्हणटच आमी मांडे दुलपदां देखणी वाजयले तांकां आनी म्हजे बरोबर कार्लोसान घुमट वाजयलें तें घुमट लिस्बनाक हाडपाक ताका खूब त्रास जाले ते प्लेनान सांबाळचें पडलें आमकां कितें मातशें ताका कितें खंयचो लागत जाल्यार तें फुट्टेलें कित्याक तें मातयेचें घुमट आनी मागीर आमी ताणें लोकांक तें हातान दिवन वाजय म्हूण तांकां घुमटाचे वयर थोडी जाणवाय दिली आनी आमी लोकांक सांगलें हांवें मांडो दुलपद वाजोवन कार्लोसान बरोबर म्हाका सांगात दिवन आमी तांकां आमचे मांड्याचे बिट्स कशे 6/4 विथ द 5th बीट सायलंट आनी दुलपदां आमचे 6/8 बीट 6/8 बीट तशें आमी मातशी थोडी बेजीक जाणवाय दिली थंयच्या लोकांक कित्याक जे गोंया येतात तांकां फॉरेनर आनी ट्युरिस्ट येतात तांकां तांणी घुमट पळयलां पूण थंयच्या लोकांनी खुबशे लोक गोंया येवंक ना आनी तांणी हें घुमट आनी आमचें म्युजीक केन्ना आयकोंक ना म्हणटच कार्लोसान तें वाजयलें आमच्या मिनिस्टरांनी घेवन वाजयलें तो बरो वाजयता घुमट आमचो मिनिस्टर बाब गोविंद गावडे मिनिस्टर फॉर आर्ट एंड कल्चर एंड स्पोर्ट्स आनी म्हाका थंयसर एक शो मेळ्ळो आमचो एक गोंयकार भाव आतिश फेर्नांडीस म्हूण ताचें एक बार आहा थंय बार द ग्रासा म्हूण ग्रासा हो एक जागो लिस्बनान आनी थंय आमी वाजयलें थंय आमी जिन्सा भासाचें म्युजीक वाजयलें आमी गोंयचें कोंकणी म्युजीक आनी आमचें इंटरनॅशनल म्युजीक जावं लॅटीन पुर्तुगेज इंग्लीश रॉक एंड रोल आनी सांबा आनी सगळें वाजोवन कार्लोसान म्हाका घुमटाचेर सांगात दिलो म्हणून दाखोवन दिलें की तें घुमट एक वर्सटायल इंस्ट्रुमेंट पूण थंयच्या लोकांनी पळयलें तें आनी तांकां तें पोंकूच ते हातान घेताले आनी पळयताले आमी तांकां सांगलें कशें फाटल्यान ताका येवकी हा बुराक आहा तो हात घालून कावर करता आमी आनी तें वारें पळय कंट्रोल करता ताचेर घुमटाचो आवाज चेंज जाता आनी दुसऱ्या हातान आमी तें घुमट वाजयता आतां हाचे पयलीं घुमट व्हरोंक त्रास जाताले कित्याक घुमटाक फुडल्यान चामडी आसताली गाराची मॉनिटर लिझर्ड स्कीन म्हणून ती आतां बँड आहा कित्याक हें जें गार आहा पळय तें आतां इंटरनॅशनली इज एन एन्डेंजर्ड स्पिशीज म्हणजे ते नाच जावपाचे देगेर आहा म्हणटच तांकां तें घुमट गाराची कात घालून व्हरोंक जायना पूण ही बोकडेची कात घालतात आतां आनी ताचो सावंड ऑलमोस्ट सिमिलर म्हणटच हे फावटी तें व्हरोंक मेळ्ळें कस्टमरान बी कोणें कांय विचारूंक ना आनी थंयच्या लोकांक खूब आवडलें तें आमचें म्युजीक आनी तो घुमटाचो सावंड ताणें कार्लोसान तें घुमट हांव लास्ट दिसा आल्फामा गेल्लो तांचें फादो म्युजीक आयकोपाक आनी कार्लोसान थंयसरूय व्हेलें घुमट ताका तांणी कायद्यान थंय दुसऱ्यांक आनी कसलेंच म्युजीक वाजोवंक दिनात ती पूण कार्लोसाक तांणी परमिशन दिलें एक धाकटो सोलो मारपाक आनी मागीर तें घुमट ताणें आमच्या कोणें आमकां व्हेल्लीं थंयसर तांकां प्रेजेंट केलें ताणें
आनी तुमच्या लोकांक खूब तें इंट्रस्टींग लागलें की बाबा हें कसलें इन्स्ट्रुमेंट आनी आमी जाता ते भाशेन तांकां एक्सप्लेनेशन दिलें. And all the Art and Culture Department. This was a project supported by Art and Culture Department and the Minister to take the Gumot to the world. I was accompanied by Sigmund and had a great fun. It was association with BTL exhibition from Portugal invited to Goa Art and Culture. It was great fun. I just was associated with different musicians at the Alfama. I did jam with the Fado singers. I also jammed with a lot of musicians at the stall, and it was great fun. So it was a great experience for me, this Gumot, playing with different musicians, exchanging, and this Gumot I exchanged it with the culture. I gave it to the friend of mine who is a musician there. It was great fun, and we really enjoyed it, and the exchange was great. I like to thank each and everyone, especially the Goans all around the world. We are so happy to take this Gumot. तर ह्यो जावन असले आमचे सुसेगाद दनपार गोंयच्यो आनी भायल्या देशां रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो. मेळुया दुसऱ्या सोमानात, ते मेरेन मोग आसूंदी.